तुमच्याच मिडियमांतल्यान थ्रू म्हाका कळ्ळें की आमच्याच मतदारसंघाचे म्हाज्या मतदारसंघाचे एक चली जेका ब्लड कॅन्सर जाल्ले आसा हांगा ट्रिटमेंट घेता मणिपाल हॉस्पिटलचे मिस्टर सुरेंद्र प्रसाद कडेन ऑलरेडी उलयला डॉक्टर स्टेसी आहा तेंचे कडेन मुद्दम तेंचे कडेन चर्चा करून तिका मेळपाक आयला पूर्ण खर्च 21 लाखाचो आहा तो आमी भरतले आमच्या मतदारसंघात आयज पर्यंत खंयचेय पेशंट सिरियस जाल्यार कॉम्प्लिकेटेड कसलीय सर्जरी असल्यार काय कॉम्प्लेक्स डिजीज आमी पूर्णपणे तेजेर लक्ष घालून जे आमी गोवा मेडिकल कॉलेज काय मणिपाल हॉस्पिटलान करूं शकता ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसता जेंकां मुंबय धाडपाक जाय फर्दर स्पेशालिटी खातीर ते बी धाडपाचो आमी आयज पर्यंत प्रयत्न केला अशें जेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हाका दिसलें की हांवें स्वता मणिपाल हॉस्पिटलान येवन तिका पळोवन मेळोवन तांकां खात्री दिवंक जाय की पूर्ण खर्च हांवें ऑलरेडी मणिपाल हॉस्पिटल कडेन चर्चा करून तांकां सांगलेलें आसा की पूर्ण पयशे हांव भरतलो आनी मेन म्हणजे कित्याक की आमच्या मतदारसंघात आमी वेगळे तरेन लोकांक सांबाळपाचो आमी प्रयत्न करता आमदारच्या नात्यानूय एक ह्युमॅनिटी म्हणून तुमकां इलेक्शनाच्या वेळी हांवें सांगलेलें ह्युमॅनिटी फर्स्ट म्हणून आमी माणुसकीच्या नात्यान आमी आमच्या लोकांची सेवा करता आनी अशी परिस्थिती लोकांचेर आनी कॅन्सराचें दुयेंस इतलें वाडपाक लागलां गोंयांत ही चिंताजनक गोश्ट खंय तरी हेजेर म्हाका वेगळे तरेन लक्ष घालचें पडटलें आनी आमचे जे प्रायवेट हॉस्पिटल आहा मणिपाल हॉस्पिटल आसूं काय गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं ते आमकां पूर्णपणे सहकार्य करता आनी आमी आमच्या लोकांक सहकार्य आनी आमचे कडल्यान जाता तसो आमी तेंको दिवपाचो आमी प्रयत्न करता जेन्ना म्हाका सोशल मिडियाचेर हांवें पळयलें म्हणून हांवें ताबडतोब हांवें लक्ष घालून जें कितें करपाक जाय आमच्या पेशंटाक आमचे सनिशा नायकाक हांवें पूर्णपणे करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो